आज म्हजे कडेन एक आयटीआय इन्फॉर्मेशन आयलें आनी तें आयटीआय इन्फॉर्मेशन वाचून म्हाका सारको शॉक जालो. हें आयटीआय इन्फॉर्मेशन कशें आहा, 2023, 2024 आनी 2025 ह्या 3 वर्सां पीडब्ल्यूडी म्हणटा आपणें 8 कडेन गणपतीचे उत्सवाक पेंडल घाल्यात. 8 कडेन गणपती उत्सवाक पेंडल घाल्या म्हणून पीडब्ल्यूडी म्हणटा आनी ती तांकां वर्क ऑर्डर दिता, कोटेशन घेता, वर्क ऑर्डर दिता आनी सगळें करता आनी तांकां लाखांनी पयशे फारीक केले म्हूण दाखयता. ही एक अजापाची गोश्ट. जेन्ना सार्वजनीक गणपती जेन्ना पळय कोणी पुजतात ते गांवचे लोक सगळे एकठांय जावन पुजतात, तांची कमिटी आसता, सगळे आसता आनी ते पयशे मोडून करतात आनी तेच माटोव घालतात आनी ते माटोव घालतकच ते मागीर सगळे वर्साचो जो पळय हिशोब आहा तो त्या वर्साचो हिशोब आहा ते पळय अशें करून ते दाखयतात, आमगे माटवा इतलो खर्च जालो, हाका इतलो खर्च जालो, ताका तितलो खर्च जालो म्हणून. पूण हांव आतां विचारूंक सोदतां पीडब्ल्यूडी, हे बाबा तुमी माटोव घालो केन्ना आनी तुमकां कोणें घालपा लायलो आनी तो जो पळय देवा कडेन माटोव घाला तो खंयच्या कायद्यान तुमी घाला हें हांव तांकां विचारूंक सोदतां. कित्याक हे जे पळय पयशे जे पळय पेडे केल्यात ते public money, tax payers money, ताजो आमकां हिशोब येवपा जाय. हांगा कितें सार्वजनीक गणपतीचें पळय मंडळ आहा, तें मंडळ प्रत्येक जाण एक एक वर्साचो हिशोब दितात. त्या हिशोबा भितर ते घालता पेंडलाक कितलो खर्च केलो, लायटी कितलो केलो, म्युजिकाक कितलो केलो, हाका केलो, तेका केलो, सगलो हिशोब दिता आनी तो तातूंत घालतात आनी ऑडीट करतात. आतां हें पीडब्ल्यूडी आपणें सगळें दाखयता, आपणें इतले कडेन 8 कडेन आपणें पेंडल घालें म्हणून. 23, 24, 25 हे 3 वर्सांक ते पळय सगळे पेंडल घालीत आहात आनी 4 लाख, 3 लाख, 3.5 लाख अशें करून ती बिलां दाखयल्यात, ताजी वर्क ऑर्डर दिल्या, कॉन्ट्रॅक्टर कोण बी म्हण तो दिला आनी हें सगळें केलां. आनी ह्यो वर्क ऑर्डर केन्ना दिल्यात, एक गणपती जाले उपरांत वर्क ऑर्डर दिल्यात किंवा 6 म्हयने पयलीं वर्क ऑर्डर दिल्यात. पूण हें एक सगळें व्हडलें रॅकेट आहा. ह्या रॅकेटाची हाजी सगळी सारकी चवकशी जावपा जाय आनी ही चवकशी आमी करून घेतले आनी करून जर जायना जर जालें जायत आमकां हायकोर्टाक पेटिशन घालचें पडटलें. हें चल्लां कितें काय म्हूण, हें चल्लां कितें, पीडब्ल्यूडी कोणूच वालीच ना विचारतलो, तुमकां जाय तशी टेंडर काडप, जाय तशें बिलां फारीक करप, कितें चल्लां. म्हणटकच हाजी सगळ्याची चवकशी चीफ मिनिस्टरान करपाची अत्यंत गरज आहा आनी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जो पळय आहा दिगंबर कामत, हांव ताका सांगूंक सोदतां पळय हाजी चवकशी कर, ह्या प्रेसा प्रमाणे हाजी सगळी चवकशी कर, हें कितें काय म्हणून. माटोव पीडब्ल्यूडी घालता, गणपती गांवचे लोक करतात सगळे पयशे बिशे काडून आनी पीडब्ल्यूडीक रायट कोणें दिला थंय माटोव घालपाक? सार्वजनीक गणपती उत्सवाक माटोव घालपाक पीडब्ल्यूडीक रायट कोणें दिला? बरें, रायट दिला आनी पीडब्ल्यूडीन समज माटोव बिटोव जर घाला जर जालें जाल्यार सार्वजनीक गणपती जे पळय मंडळ जे पळय आहात कमिटी मेंबर तेय बी आपणें माटोव घाल म्हणल्या म्हणटात आनी पयशे दाखयतात ती ताणें खर्च केलो तो. हें कितें चल्लां? म्हणटकच हाजेर चवकशी जावपा जाय, अत्यंत गरजेची. हें एक व्हडलें स्कॅम शें जालां अशें दिसता म्हाका, ताजी चवकशी करची इतली म्हगेली मनोनीत मागणी.